बील पास केल्ल्या कारणान खुबशीं जीं घरां म्हणजे पयलीं आसतालीं, म्हणजे जी लिगलायज जाल्ली ती आतां लिगलायज जातली. आनी ह्या गोवा सरकाराचें, आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतचें अभिनंदन करता की हें बील पास केल्ल्या कारणान खुबशे जाणांक एक आदार कसो मेळटलो. मनान एक भंय आसतालो की आमचीं घरां मोडटलीं ना, खुबसो भंय आसतालो. आतां भंय आमचो सगळ्यांचो पयस जातलो. आनी हांव आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत खूब thank you म्हणटा. तशेंच आमचे आमदार निलकंठ भाई हळर्णकर तेंचे बी thank you म्हणटा. हे सगळे एक एक जण असल्या कारणान हे सगळे निर्णय पास जावंक पावले आसा. आयज आमी हांगा एकठांय जाले की खरेंच आमच्या गोंय सरकारान, आमच्या सी एम माननीय आमचो प्रमोद सावंत हेंच्यांनी आमच्या ह्या एसेंब्लीन जें बील पास केलां आनी तें बील अशें आसा की कोमुनिदाद घरां जीं आसा पयलींची आमची भुमीपुत्राची, ती सगळी लिगलायज जातली. खरेंच हांव तेंच्या ह्या बिला, हें बील जें ठराव पास केला तेचें खरेंच हांव अभिनंदन म्हणटा तेंचें आनी स्वागत करता. आमच्या अस्नोडच्या वतीन स्वागत करता, कारण कितें तर आमच्या अस्नोड्या कितली कितली तरी वर्सां जालीं कोमुनिदाद घरां ही गरीब गोर गरीब आसलो आनी त्या गोर गरिबांक घरां कोमुनिदादची जागो एक तेंचे पर्याय आसतालो आनी त्या पर्यायान ती घरां बांदलेलीं आसा. आनी खरेंच आमकां आमच्या गोंय सरकारान ही आयज लिगलायज करपाचो हें दिलें न्हू, बील पास केलें, खरेंच हांव तेंचें खूब अभिनंदन म्हणटा. आनी हें जावंक पावलें कारण कितें तर आमचे गोंय सरकाराचें डबल इंजीन सरकार, जे आमचे माननीय आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हे चलयतात आनी सगळे इतर आमचे मंत्री ताका सहकार्य येता, ताका लागून आयज आमचें एसेंब्लीन बील पास जालां. आनी आमी खरेंच तांकां धन्यवाद दिता की आमचे खुबशे लोकांची अशी इलिगल घरां आसली, जेणी जायना त्या प्रमाणे तेंच्यांनी घरां बांदलेली आनी ती घरां आसा ती आमची भुमीपुत्राची. जास्तीन जास्त मॅक्झिमम घरां आसा ती आमची भुमीपुत्र, आमचे स्थायीक आसा लोक तेंचे आसा. तांकां रूल पास केला आनी हो एसेंब्लीन बील पास केला. खरेंच तें बील आमी कौतुकास्पद आसा. आमचे माननीय आमचे मुखेलमंत्री सी एम प्रमोद सावंत हेंचे आमी खुबशे आभार मानता. खरेंच आमी खूब खोशी आहा. आमी अस्नोडकारां सगळीं जाणां, आमची सगळी पंचायत खूब खोशी आहा की आमचे सी एमान इतलें बरें काम केलें की आमचे कोमुनिदाद घरां आसा ती लिगली केली म्हणून आमी खूब खोशी आहा. आमचे सगळे अस्नोडा गांव सगळो खोशी आहा. ताका खूब आमी thank you म्हणटा. काळजांसून मनासून आमी सगळी आख्खी पंचायत ताका thank you म्हणटा की बरें खूब कार्य केलें म्हणून. खूब खूब thank you ताका.